हो जायाचो वावर जो आसा हो तुम्ही करता म्हणजे तुमच्या जाणट्यांनी तुमच्या मेरेन पावयले. हय आता तुम्ही कशा रित्यान पळयता ह्या? तितून वयता म्हणल्यार आहा चलता नॉर्मल आहा. ओके. आतां पळोवपाक ते आहा. तुमकां आवड आसा हें करपाक? हय आवडना. तुमचें नाव कितें? मंथन. कितलेक शिकता? हांव फर्स्ट इयर इंजिनियरींग करता. हा ओके. म्हणजे खंय तरी अभ्यासाचोय टायम काडून हे आपले जे कितें आहा तेजे कडेन तुमी लक्ष दिता. हय सध्या आता मळे जे आसा हे मळ्याचो विशय विधानसभेन सुद्धा आयलो कितें सो कशा पद्दतीचे सध्या एक तुमकां हांगासर तेजे बेनिफीट जाता? बेनिफीट म्हळ्यार खूब मेळटा बेनिफीट. हय कित्याक सांग पळया आमच्या पयलींच्या पारंपारीक आमचो धंदो हो पयलींच्यान. हेका आतां कांय न्हू म्हळ्यार 112 वर्सां जाली दिसता. एकुणशे 112 वर्सां जाता. पूण पयलींच्यान आमी पिढीचो धंदो हो आमचो तो आमी सांबाळून दवरतलो जाल्यार आमकां हेजो खूब उपयोग पडटलो अशें म्हाका दिसता. कित्याक हेचे फुडें उरपा जाय आनी हे पारंपारीक आमच्यो जायो माटोयो जाय म्हणून वासाच्यो जायो हे मातये कृपेन आमकां मेळटा. ते तशीच उरपा खातीर आमी खूब प्रयत्न करता आनी तेवूय आमदारूय प्रयत्न करता म्हणटकीर आमी आभारूय मानता तेंचे. ओके. सो तशेंच जर आमी पळोवपाक वचत जाल्यार आता तुमचे पिळग्यान पिळगी तुमी म्हणटा की हो धंदो जो आसा हो चालूच आसा. सो आता फुडली पिळगी जी तुमची येता जी भुरगीं बाळां जी आसा ही तो करतली काय म्हणून? ही करतली काय कितें खबर ना. पूण ती आमचे पर्यंत सगळें शिकता मागीर काडपाच्यो जायो काडपाच्यो गुंतपाच्यो. शिकपाक मात अजून पर्यंत येवना पूण बाकी सगळे कामां आपली करता. जायो काडपाक येता मळ्यान काडपाक येता गुंतता जायो घरा कडेन. कोणाकी कामेर आसा तांकां च्या दिवपाचो आसा तेवूय मी करता सगळें अशें पूण तांकां सगळें खबर आसा म्हणटा. बरोबर. दुसरी गजाल म्हटल्यार सध्या जायांक दर आसा. श्रावण म्हयन्याक जायांक दर आसता. श्रावण म्हयन्याक आनी चवथी कडेन जायांक दर आसता. पूण तशें उपलब्धूय मेळना तुका. सकाळ फुडें आतां कोण काडपाक आनी गुंतपाकूय कोण मेळना. ते आपले कोण आसा तेंच्यांनीच करचें पडटा. तशें आसा. ओके. म्हणजे तशें मनीसूय तुमकां घालचें पडटा. काडपाक आनी गुंतपाक मागीर खणपाक मागीर ते काम करपाक अशें मनीस जायच पडटा. तुम्ही हे आता आमी पळयलें गुत्ता आसता सुंदर रित्या तुमी गुत्ता. सो हे तुमकां कोणे शिकयल्लें तुमच्या? हे आमचे म्हळ्यार कोणें शिकयलें आमच्या आई बाबान आमकां पयलींच्यान आमकां दाखयल्लें आसा कशें गुंतपाचें. खूब गुंतपाक मेळटा जायो. आमी 5 टन गुंतता आनी कमळ म्हणून गुंतपाक मेळटा डबल म्हणून गुंतपाक मेळटा गजरो म्हणून करपाक मेळटा वेणी घालपाक मेळटा. खूब तरांचे पारंपारीक आसा हे करपाक मेळटा. पूण सद्या आमी अशेंच करून हांगसर विकता. सो तुम्ही असोच जो धंदो तुमचो चालू आसा हो चालू दवरतो अशेंच आमी बी तुमचे कडेन मागता. आनी माळशे कृपेन उरो आनी माळशेची जायाची पुजा बांदता ती तशीच फुडें तशीच उरो अशें आमी म्हणटा. कारण आमी आमकां जायो म्हणल्यार आमी भांगर म्हणटा आमी तशेंच उरो आनी देवीच्या पांया कडेन सदांच आमकां सेवा करपाक मेळो अशें आमी मागता. येवकार आमी सध्या आसा माड्डोळा आनी माड्डोळा आमी एक अशाच परिस्थितीन एक जायो ज्यो आसा ह्यो ज्यो पारंपारीक जायो ज्यो आसा ह्या जायांचो विशय ह्या विधानसभेनूय आयिल्लो. सो ह्या लोकांकडे आमी उलोवपा खातीर आयिल्ले. तेच म्हटल्यारूच की सध्या जायो ज्यो आसा ह्या जायांक कशा पद्दतीन डिमांड आसा तो आमी तेंचे कडेन उलयले आनी आमीय बीन तेंचे कडेन मागले की हो जो पारंपारीक रित्या हो जो तेंचो धंदो जो आसा हो कितलेशेच पिळगेन पिळगे हांगासर अशाच पद्दतीन चलत येयल्लो आसा. जेन्ना आमी तांकां विचारलें की हो जो तुमचो धंदो जो आसा हो धंदो फुडली पिळगी मुखार व्हरतली काय कितें जाल्यार तेंच्यांनी सांगलें की सध्या तरी आमची भुरगीं जीं आसा ही घरा कडेन शिकता. सो जायो कश्यो गुंतपाच्यो मागीर मळ्यान काम करता. सो जेन्ना आमी हांगासर युथां कडेन जेन्ना पळयलें यूथ सुद्दां जो हांगासर आसा तो सुद्दां सांगता की आमी शिकून सुद्दां हो जो आमचो धंदो जो आसा हो पुर्वजांनी जो राखून दवरलेलो आसा तो आमी आमचो धंदो जो आसा हो मुखार व्हरपाचो आमी प्रयत्न करतात. पळयत रावात माड्डोळा साकून इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.